Bagionत आर्कांज मिगेलाक मागणे. बाग्योंत आर्कांज मिगेला, आमच्या आस्कार्या, सोर्गीच्या फौजेच्या अनोदवंत कुंवरा, आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल सोक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याचे आमकां रोचल्यात आनी उचांबोळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती भोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक तांणी कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळां मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनूच आमची काकूत करच्याक ताका आमची मागणी भेटोय. अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया A16 जेरुजाल्याक या, पेज 8, A16. पावलार पावल, पावलार पावल मारून वाट चलुया, देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या. पावलार पावल, पावलार पावल मारून वाट चलुया, देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या. जेरुसाले शार देवा वस्तीचे, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. जेरुसाले शार देवा वस्तीचे, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. पावलार पावल, पावलार पावल मारून वाट चलुया, देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या. पावलार पावल, पावलार पावल मारून वाट चलुया, देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबणीनो, देवाक आर्गां दिवया. ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां करीत भाशेन अनेक वरस फावो जाले आनी आमी आमचो भावार्थ आमच्या पात्रोनाचेर तो आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. तर देवाक आर्गां दितना ह्या आमच्या पात्रोना पासत आमी फुडलें जिवीत ताच्याच हातान घालून आमचे पासत माग म्हणून सांगुया आनी आमकां राख म्हणूया सगल्या वायटांतली, सगल्या दुयेंसांतली आनी सगल्या सैतानाच्या ताळण्यांतली. आनी आमी चुकल्या त्या सगल्या चुकी पासत देवा लागीं आमकां बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर.
प्रार्थुया. सौर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायचो बाप. तुजे लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत चड आनी ताणें आशिल्ले परत चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां भोगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. भाग्योंत पावलोन गालिलेस्काराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, भावार्थ दवरला तींच मनशां आब्रामाची सोंसोत म्हूण तुमी समजुचें. भावार्था उदेशी देव विदेशांक प्रमाणीकपण दितलो म्हूण आदींच पळयोवन पवित्र पुस्तकान आब्रामाक शुभ वर्तमान अशें फुडेंच घुमयलें. सगल्या राष्ट्रांक तुजे उदेशी आशिर्वाद मेळटलो. म्हणटच जीं भावार्थान चलतात तांकां भावार्थी आब्रामा बरोबर आशिर्वाद मेळटा. समृद्धीच्या कायद्याचेर विस्वास देवतात तितली शिराप पडलोली. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, जो कोण समृद्धीच्या पुस्तकार बरयल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा सदांच पाडिना ताचेर शिराप पडूं. कोणूच समृद्धी उदेशी देवा मुखार प्रमाणीक जायना म्हूण सांगचें लागना. कित्याक प्रमाणीक मनीस भावार्था वरवीं जिवीत जोडटलो आनी समूर्त भावार्थाचेर दवरलोली ना. कारण अशें सांगलोलें आसा, ह्यो आज्ञा पाळटा तो मनीस तांचे उदेशी जिवीत जोडटलो. आपुणूच आमचे खातीर शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां समृद्धीच्या शिरापांतली सोडयली. तर अशें बरयलोलें आसा, लांकडार उमकोळटा तो मनीस शिराप पडलोलो. क्रिस्ता जेजू उदेशी आब्रामाचो आशिर्वाद विदेशांक पावचे खातीर आनी बासायलोलो आत्मो भावार्था उदेशी आमकां मेळचे खातीर अशें घडलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. म्हणया, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगल्या मोच्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचलीं व्हरती, तांचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. मोहिमेवंत देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत पोरचोडीत. ताचें प्रमाणीकपण बाळटा तोगता सदांकाल. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकुतीन भरलोलो. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. आपली भोक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावूंक दिता. आपलो करार सदांच मनांत दवरता. राष्ट्रांचे दायज आपले पोरचेच्या हातांत घालून आपल्या कर्तुवांचे तिका बोळ दाखयता. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय.
Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हळें बेल्झुबूल देंवसराच्या पोरदाना उदेशी हो देंवचार काडटा. हेर कोण कोण जेजूची परिक्षा करूंक स्वर्गावेली एक खुणा ताचे कडेन मागताली. तांची चिंतनां वळखून ताणें अशें तांकां म्हळें दर एक राज दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ते पाड जातले आनी घरार घर मोडोन पडटले. म्हणटूच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें. तर बेल्झुबलाचे पदवेन हांव देंवचार काडटां अशें तुमी म्हणटात. हांव बेल्झुबलाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार तुमच्याशीच कोणाचे पदवेन काडटात तर. म्हणटूच तेच तुमी तुमची नीत करतले. पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार देवाचें राज तुमचे थंय खरेंच पावलां शें जालें. कोण एक बलिश्ट मनीस हातयारां घेवन आपल्या रावणेन राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्याकूय कांयच भिरांत ना. पूण ताचेकूय बलिश्ट दुसरो एक येवन ताका हारायन तेन्ना ज्या हातयाराचेर तो पातयेतालो ती सगली खाण घेवन तो ताचो माल वाडटलो. म्हज्या बागार ना तो म्हजेर आड आसा आनी म्हजे बरोबर पुजायना तो शिपडायता. मेळो आत्मोस मनशावेलो भायर सरतोच तो सुक्या सड्यार विसो सोदीत भोंवता आनी आपणाक विसो मेळना जावन तो म्हणटा हांव भायर सरलोलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वेतलो. आनी तो ये जाल्यार ते जाडलोले आनीक निटोलेले ताका मेळटा तेन्ना तो वचून आपणावन नश्टे आनीक 7 आत्मे आपणा सांगाता घेवन येता आनी भितर रिगून थंय तो आपलें ठिकाण करता आनी त्या मनशाची मागिल्ली दोशा आदले परस पास्ट जाता. जेजू क्रिस्ताचें शिबोर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाशा भाव भयणीनो, आयचो विशय आमचो हो काळ पेजपिडीचो काळ आमकां आमचो भावार्थ वाडोवंक एक संदी. Pandemic is a time to grow in our faith. भावार्थान वाडपाचो काळ आनी जायते लोकांनी ह्या काळाचो जेन्ना लॉकडावन जालोलें भायर सरोंक भितर सरोंक मेळना, इगोजान येवंक मेळना, घरानूच आपल्या लेगी घडटा ते भाशेन मागण्या वरवीं टिवीचेर येतात ते मिसा वरवीं रितीरा वरवीं तांणी जायते आपलो भावार्थ वाडयलो. जायते लोक म्हाका म्हणटाले फादर डेली हांव मिसाक वचनासलो पूण आतां घरा हां डेली टिवीचेर हांव मीस आयकतां. हे भाशेन जायत्यांनी ह्या काळाची संदी घेतली आनी आपणाचो भावार्थ वाडोवंक ते वावुरले. दर एक काळ जावं, दर एक घडणी, दर एक इव्हेंट जो आसा आमच्या जिवितांत आमकां एके भाशेन देवाचो संदेश आनी तातूंतल्यान आमचो भावार्थ वाडोवपाक आमी सदांच प्रयत्न करूंक जाय. एवरी इव्हेंट वी शूड टेक एज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू ग्रो इन आवर फेथ. आनी हेच मनान धरून आमकां परत आमी भावार्थ वाडोवंक
आमी वावरुया आनी ताचेर थोडे नियाळ आजच्या दिसाचे. जेजू लागीं शीस जायते पावटी मागताले, सायबा आमचो भावार्थ वाडोय. तुमी मागतात काय देवा लागीं भावार्थ वाडोवपाक? आमी जायत्यो वस्तू मागता देवा लागीं, आमच्यो गरजांक पाव, आमच्या आयला तें दूख तूं पयस कर, ह्यो वस्तू आमी मागतात. पूण व्हडलें मागणें जावन आसा, सायबा आमचो भावार्थ वाडोय. लॉर्ड हेल्प अस टू ग्रो इन आवर फेथ. हें चड गरजेचें. कित्याक तुजें सगळें भावार्थ आसा जाल्यार तुजें सगळें आसा. म्हणटच पयले सुवातेर हे भावार्थ आमी कसो वाडोवया. हो भावार्थ कसो वाडोवच्या आदी भावार्थाचे थोडे मुळावे स्वता आसात. ताचेर पयलो एक नदर आमी मारुया. द बेसीक ऑफ आवर फेथ. म्हाका भाव भयणीनो, दर एक धर्म आपापलो भावार्थ तेचे येतात आनी तांची स्वता आसात. आमचो कातोलीक धर्माचो भावार्थ आनी आमची स्वता कसली. पयले सुवातेर आमी भावार्थ करूंक जाय आनी मानून घेवंक जाय, देव बाप रोसनार, तो रोसता. दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ देवपूत जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार मनीस जालो, आमचे मदें जेलो, आमचे पासत क्रुसार मेलो, रगत वारोयले, पुनर्जीवन जालो, स्वर्गार चडलो, देवाच्या उजव्याक तो बसला, थंयसर तो आयज आमचे पासत मागता. हें दुसरें सत आमी सदांच आमच्या मनान दवरूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर म्हाका भावणीनो, जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो आमकां धाडला. तो पवित्र आत्मो आमकां आपल्या धिरान बोधता, गोठायेन बोधता, देवाच्या मोगान बोधता, आमकां जाय ती देणी तो फावो कोत्ता आमचें क्रिस्तांव जिवीत ह्या संवसारांत जियोवपाक. So there are three basic truths of the Catholic faith. First, God the Father, we need to believe in Him, that He is the Creator. God the Son, Jesus Christ, became man, lived in our midst, died for us, rose again, and now seated at the right hand of the Father, interceding for us. And the Holy Spirit, the promised of Jesus, He is the one gives us graces, courage, and all the gifts that we need, especially to live the Catholic faith. ह्यो तीन वस्तू हो आमचो देव, ताचेर आमी जियोंक जाय आनी त्या भायर आमकां दुसरो देव ना, हें सदांच मनान दवरात. म्हणटच हो बेसीक आमचो भावार्थाचो गूट. आतां म्हाका भाव भयणीनो, भावार्थ आमी कसो वाडोवया, हाव टू ग्रो इन फेथ. पयले सुवातेर भावार्थ वाडपाक आमकां आसा देवाचें देणें, तें व्हडलें जावन आसा पवित्र पुस्तक. देवाचें उतर आमी दर एक घडयेक जाता ते भाशेन एक दिसाक तरी आमी तें वाचूंकूच जाय. वी कॅनॉट कॉम्प्रोमायज ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. तूं देवाचें उतर वाचिनाय, देवाची वळख तुका मेळना. मागीर जॉन म्हणटालो, द इग्नरन्स ऑफ द बायबल इज द इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट. सो देवाचें उतर तूं वाच. देवाचें उतर वाचतना म्हाका भाव भयणीनो, तो नॉवल, एक हिस्ट्री बूक वो एक घडणेचो बूक, मिरेकल बूक म्हणून वाचिनाकाय. देवाचें उतर तें हें मन घेवन भावार्थान आनी सगळे तुज्या भक्तीन तें वाचूंक जाय. एके भाशेन देव तुजे लागीं उलयता हें मन घेवन देवाचें उतर आमी तें वाचूंक जाय. इतलेंच न्हय, देवाचें उतर जें आमी वाचता तें आमी आपणावंक जाय. We need to believe the word that we read. We need to believe that. आतां देवाच्या उतरांत आमकां परत मेवतालो, देव तुजो मोग कोत्ता. कितले पावटी आमी हें मानून घेता की खरेपणी देव म्हजो मोग कोत्ता म्हणून. कितले पावटी आमी खरेपणी हें बिलीव करता, रियली बिलीव दॅट गॉड लव्स मी एंड दॅट इज द ओनली मॅसेज ऑफ द बायबल. म्हणटच म्हाका बाबडीनो, तूं कसलेय परिस्थिती आसूं, तुज्या जिवितांत कसलेय दीस येवं, हें सत आमी सदांच तकल्यान दवरूंक जाय की देव म्हजो मोग कोत्ता, देव म्हज्या सांगाताक आसा. सो इफ यू रियली बिलीव द वर्ड, यू विल बिलीव दॅट गॉड लव्स यू एंड ही इज विथ यू. म्हणटच म्हाका बाबडीनो, तुजो भावार्थ वाडटलो जाल्यार तूं ह्या देवाच्या उतराचेर विस्वास कर की खरेपणी त्या देवाचें उतर म्हाका सांगता, भियेनाका, हांव
तुज्या सांगाताक आसा, तुजी परिस्थिती कसली ती जावं. बिलीव कर तें उतर, विश्वासान मानून घे तें उतर. देव तुजो मोग कोत्ता आनी देव तुज्या सांगाताक आसा. म्हणटोच हें गरजेचें. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबडीन तुजो बाबार्थ वाडोवपाक आमकां आमचें खासगी मागणें जाय. हांवें दुसऱ्याच दिसाक ह्या विशयाचेर जाय तो नियाळ केलोलो. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट यू स्पेंड टायम इन पर्सनल प्रेयर. मागण्या वरवीं तुजो संबंद देवा लागीं बांदून हाडटात. म्हणटोच जितलो तूं तुज्या खासगी मागण्यांत रावतलोय तुजो बाबार्थ तूं नियाळटलोय आनी तुज्या बाबार्थान तूं वाडटलोय. तिसरे सुवातेर चड गरजेचें आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा काउंट युअर ब्लेसिंग्स. तुज्या जिवितान देवान केल्यात त्यो मिलाग्र्यो, देवान केल्यात ते जाय ते बरेपणां, एक एक बरेपणाचो तूं उगडास कर. मेज ती तुज्या बरेपणां तुज्या जिवितांतली. काउंट युअर ब्लेसिंग्स अँड थँक गॉड फॉर ईच अँड एवरी ब्लेसिंग्स ड्युरींग दीस डे. दर एक दिसा न्हिदोंक वेच्या आदीं सायबा एक एक तुज्या जिवितान देवान बरेपण हाडलां ताचेर नियाळ कर. काल एक दोगतीक भुरगीं आयिल्ले पयसान म्हजी चडशी. हांवें ताका विचारलें, बाबा तुका देवाचो अनुभव आसा? तो चिंतूंक पडलो देवाचो अनुभव म्हणजे कितें. डू यू हॅव अ गॉड एक्सपिरियन्स? तो चिंतूंक पडलो. सजमोक ना ताका हें उतर. परत ताका सजमलें देवाचो अनुभव कितें. वय फादर देवाचो अनुभव आहा. आयज हांव जियेतां, हांव जीव आसा, तो म्हाका व्हडलो देवाचो अनुभव. तें देवाचें व्हडलें ब्लेसींग. वय आमी जायते पावटी मिलाग्रोच एक देवाचें ब्लेसींग कशें आमी चिंता. तुज्या जिवितान कश्ट पयस जाले वो मिलाग्री जाल्यो, व्हडले वस्तू जाल्यो, त्योच तुमकां मिलाग्री दिसतात ना. तूं आतां स्वास घेताय, तूं आयज जीव आसा, तुज्या घरांत आयज जेवण आसा, तुमचे लागीं आयज कांयच वायट जावं ना. ह्यो व्हडल्यो मिलाग्र्यो. काउंट युअर ब्लेसिंग्स. जितलो तूं ह्या दिसभर जाल्ल्या एक एक घडणेचेर तूं देवाक दिनवासतलोय मोगाच्या बाबडीन तुजो भावार्थ वाडटा. कित्याक तूं देवाक आर्गां दिता. आयज हांव जीव आसा, आयज म्हाका दुयेंस जावंक ना, आयज म्हाका कांय वायट जावंक ना. एक एक घडणेचेर तूं देवाक आर्गां दी. तुजो मोगाच्या बाबडीन भावार्थ वाडटलो. चवथे सुवातेर चडूच गरजेचें ह्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत जातात. बारीक बारीक घडण्यो गॉड एक्सपिरियन्सीस आमी म्हणटा तांकां. हे गॉड एक्सपिरियन्स आमी दुसऱ्या लागीं शेअर करूंक जाय. तुज्या गोश्च्या लागीं, तुज्या सोयऱ्यादारा लागीं, इश्टा लागीं, खंयसर. आयज आमी मोबायलाचेर वाचिनासतना, सजमो नासतना जे कितें व्हिडियो येतात, जे कितें फॉड येतात ते दुसऱ्याक धाडीत रावतात. तुजी टेस्टिमनी तुवें केन्नाय शेअर केल्या कोणा लागीं? आयज म्हाका उमकें घडलें आनी हांवें देवाचो हात थंयसर पळयलो. समथींग हॅपन इन माय लायफ अँड आय सॉ गॉड्स इंटरफियरन्स. डीड यू एवर शेअर दॅट? नाका जाल्ल्यो वस्तू मोबायलाचेर आयज आमी शेअर करतात, फॉवर्ड करतात. चिती नासतना तीच वस्त 2 वर्सां आदीं आसलेली परत आयज आनी कोण धाडटा आनी तुमी चिंतिनात, नियाळनात, परत धाडले. तुजी टेस्टमनी शेअर कर. आयज लोकांक कडेन वचून सांग तुका मेवचें ना. You share your goodness, that God is love, that He loves me, and हे पळय आयज म्हज्या जिवितांत घडलां शेअर करतात. इट्स इम्पॉर्टंट. तुजो बाबार्थ तूं वाडयतलो जाल्यार तुजी टेस्टिमनी तुवें शेअर करूंक जाय. बागेंत पावलू जी चिटी बागेंत पावलून बरयल्यात ती एक एक चिटीन बागेंत पावलू परत देवान आपणाक पातकांतलो बक्षिलो म्हणून परत तो उगडास करता. आतां कसो देवान आपणाक निवारलो पळय तें. वी नीड टू शेअर आवर टेस्टिमनी. तुज्या जिवितांत बारीकूच त्यो घडण्यो आसतल्यो. गॉड एक्सपिरियन्स इज अ गॉड एक्सपिरियन्स. यू कॅनॉट कंपेर वीथ अदर्स एक्सपिरियन्सीस. ताच्या जिवितांत घडये कॅन्सर बरो जायत, तुज्या जिवितांत घडये आयज एक बारीक वस्त जाली जायत. तुका ती बारीक वस्त पासून जाल्यार ते व्हडली मिलाग. फॉर एवरी पर्सन एवरी एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड इज अ बीग एक्सपिरियन्स. यू कॅनॉट कंपेर गॉड एक्सपिरियन्सीस वीथ इच अदर. कित्याक त्या वेळार त्या घडयेक तुका तो वेळ आनी तो अनुभव दुसरोच. दुसऱ्यांक घडये कॅन्सर जालें, कॅन्सरांतल्यान बरें जालें, कोणाक कोविडांतल्यान बरें जालें जायत. तुका घडये आयज तूं चिंती नासतना तुजें एक बारीक काम जालें तें तुका व्हडलें. देवाचो अनुभव शेअर करात, लॉजे नाकात. जितली तुजो अनुभव तूं दुसऱ्या लागीं शेअर करता तुजो भावार्थ वाडटा. आनी निमाणें मोगाच्या बाबडीन भावार्थ तूं वाडयतलो जाल्यार दुसऱ्याच्यो टेस्टिमनी आयकात.
एकामेकाची टेस्टिमनी आमी आयकूंक जाय, कित्याक तातूंत दुसऱ्यांक जाल्ले ते देवाचे अनुभव तूं आयकता आनी तुंय भावार्थान वाडटा. म्हणटच हे 5 वस्तू हांवें तुमकां आयज सांगल्यात. पयले सुवातेर भावार्थ वाडपाक देवाचें उतर आयक, देवाचें उतर वाच, त्या देवाच्या उतराचेर विस्वास दवर, ते खरें देवाचें उतर म्हणून तें मानून घे. ते देवाच्या उतरांतल्यान देव तुका सांगता, देव तुजो मोग कोत्ता आनी देव तुज्या सांगाताक आसा, हें गरजेचें. दुसरे सुवातेर तुजें पर्सनल प्रेयर, तुजें खासगी मागणें. तिसरे सुवातेर दवर एक देवाची देणी तुज्या जिवितान, ती मेज आनी देवाक आर्गां दी. चवथे सुवातेर तुजे देवाचे अनुभव जे आसात ते दुसऱ्या लागीं ते शेअर कर. आनी 5वे सुवातेर दुसऱ्याचे अनुभव तूं आयकून घे. म्हाका अशा बाबडी न्हू, जेन्ना एक मनीस आपल्या जिवितान भावार्थान तो जियेता, ताचो परिणाम कितें, द इफेक्ट्स ऑफ आवर फेथ इन आवर लायफ, जितलो तो भावार्थाचो मनीस मागीर पळयात. जेन्ना तूं भावार्थाचो मनीस तुज्या जिवितान कसलेंय अदृश्ट येवं, कितलेंय वायट तो वेळ तुजेर पावं, तूं त्या वायटाक फुडो करूंक शकता. तोरीचोर तूं भावार्थाचो मनीस जाल्यार, कित्याक तो भावार्थ तुका उडास कोत्ता, म्हजो देव म्हज्या सांगाताक आसा. आनी जेजू तुका उडास कोत्तलो. जितले फावट तूं कुर्साचेर नदर घालता तेन्ना, तुज्या कोश्टाच्या वेळार कुर्साचेर जेन्ना तूं नदर घालताय तेन्ना जेजू तुका सांगता, हो पळय तुजे आदी हांव ऑलरेडी थंयसर आसा. म्हणजे कितें, तुज्या कोश्टाच्या आदी तुजे कोश्ट हांवें ऑलरेडी म्हजेर घेतल्यात, हांव जाणा जाल्यार तुज्या सांगाताक हांव आसा, जेजू तुका सांगता. म्हणून तुज्या कोश्टाच्या वेळार म्हज्या बाबडी न्हू, तुजे लागीं ही शक्ती आसा, भावार्थाची शक्ती तुका त्या कोश्टांक फुडो करूं. तेच बरोबर मोगाच्या बाबडी न्हू, एक भावार्थाचो मनीस आपल्या जिवितांत सगळे दुबाव पयस कोत्तलो. एक भावार्थाचो मनीस आपल्या जिवितान सगळे भिरांत पयस कोत्तलो. भावार्थाचो मनीस आपल्या जिवितांत निराशीपण येता तें पयस कोत्तलो. कित्याक तो आख्खोच देवाच्या मोगान बोललो आसा, तो आख्खोच देवाच्या शक्तीन बोललो आसा. कित्याक हो भावार्थ तुका देवाच्या मोगान बोत्ता, देवाच्या शक्तीन बोत्ता. एके भाशेन कॉन्फिडन्स यू हॅव इन गॉड. अ पर्सन ऑफ फेथ ऑल्सो हॅज अ कॉन्फिडन्स इन गॉड, गॉड इज विथ मी. तो म्हाका सांगचो ना, तो म्हज्या सांगाताक आसा. म्हणटच सगळे तुजें निराशीपण पयस जातोलें, सगळी तुजी भिरांत पयस जातली, सगळे तुजे दुबाव पयस जातलो. तूं भावार्थाचो मनीस म्हणटोच. आनी त्या वेळार मोगाच्या बाबडी न्हू, कसल्याय अदृश्टाक आमी फुडें कोत्तालो. एका वेळार तरणाटी, जायती तरणाटी एके पिकनिकेक गेली. आनी पिकनिकेक कितें वेताना ते एका आयलंडाचेर पिकनिकेक गेली. आनी ताणें एक फेरी बोट घेतली, भाड्याची घेतली, आनी सगळीं बसलीं फेरी बोटींक. आनी बोट सोडपाचो वेळ पावलो आनी सगळीं हे वाटेन ते वाटेन नाचतात, कोण सेल्फी काडटात, कोण फोटो काडटात, कोण आनी कितें करतात. सामकी उमेद, वयर सकयल धांवतात, भोंवतात, सगळे तरणाटे आमच्या जिवीत आमी जाणा. तातूंतलो एक तरणाटो तो कॅप्टन पळय तो बोट चलयतालो, ताजे सर शीव येता आनी एक म्हणटा, सर अरे आमी सगळीं आयलीं बोटीर भितर सरलीं, तूं सोड तुजी बोट, आमकां वेळ वेस्ट करूंक नाका, आयज एकूच दीस आसा. आनी तेन्ना हो भुरगो तरणाटो त्या बोटीचो ड्रायव्हर सरशी पावता आनी पळयता, हो ड्रायव्हर थंयसर दिमी घालून मागणें कोत्ता. तो भुरगो हांसोंक लागता, अरे बाबा तूं दिमी घालून मागणें कोत्ता, तूं आमचो वेळ पिड्यार कोत्ता, बेगीन सोड बोट उदकांत, आमकां एन्जॉय करूंक जाय असो दीस. तो ड्रायव्हर, तो बोटीचो ड्रायव्हर ह्या तरणाट्याचें आयकना, आपलो वेळ काडटा, आपलें मागणें कोत्ता आनी मागीर उठटा आनी आपली बोट उदकांत सोडटा. बोट मदें पावली दर्याच्या. तुफान सुरू जाता, वादळ सुरू जाता, वारें मारता, लारां व्हडलीं फुट्टात, उदक बोटीन भितर सरता, आख्खीच बोट हालता दोलता आनी हे वाटेन ते वाटेन सगलीं तरणाटीं त्या वेळार भियेतात आनी मागीर आकांत आयलो म्हणटूच आतां कितें करूया, आकांताच्याच वेळार आमकां सगल्यांक देवाचो उगडास येता. चोरलीं दिमी घालतात, कोण आनी आपल्याला कितें आसा जाल्यार उगडास करून मागणें करूंक लागतात, कोणाक सजमता ते भाशेन मागणें करूंक लागतात आनी मागीर आतां व्हडलो आकांत. त्याच घडयेक तोच भुरगो जो ड्रायव्हर सुरशी आदीं गेलोलो तो वयर धांवता त्या ड्रायव्हर सुरशी आनी पळयता की हो ड्रायव्हर ह्या वेळार आकांताच्या वेळार आपली बोट सांबाळटा. आनी भुरगो म्हणटा, सर तूं कितें कोत्ताय, तूंय आमचे सांगाताक धिमी घाल आनी मागणें कर, आमकां राग आतां मागण्या वरीन तूं राग. आनी हो ड्रायव्हर त्या तरणाट्याक अशें म्हणटा, आतां तुमी मागात.
म्हजें मागणें हांवें सुरवातेकूच केलें आनीक हो वेळ म्हजो ह्या आकांताच्या वेळार तुफानाक फुडो करपाचो हांव म्हज्या मागण्या वरवीं जाणा म्हजो देव म्हज्या सांगाताक आसा. हांव ह्या वेळार म्हाका हे बोटीक सांबाळपाक जाय. मागण्यांतल्यान हांवें म्हजो वेळ सारलो. आतां हे बोटीक सांबाळपाक जाय. हांव म्हजी बोट सांबाळटलो. तुमी मागणें करात. मोगाच्या बाबडीनो हो भावार्थ फकत कोश्टाच्या वेळार उचामळे जावपाचो भावार्थ न्हय. आनी कोश्ट येता तेन्नाच ह्या देवासरशी त्या देवासरशी ह्या गरजांनी त्या श्रायनांनी आमी धांवतात तो भावार्थ न्हय. भावार्थ म्हणजे कितें सदांच आसता. ताका लागून भावार्थाचो मनीस सदांच मागणें करता. सदांच ताच्या मनान हे स्वता हाजीर आसान देव म्हजो मोग करता तो म्हज्या सांगाताक आसा. म्हाका बाबडीनो हे आमी नियाळुया. आनीक वस्त गरजेची. एक मनीस जो आपल्या भावार्थान जियेता जेन्ना तुज्या जिवितांत कोश्ट दूख त्रास भितर सरले तो जाणा आपणाकूच कसो सांबाळपाक जाय पळय तो. एके भाशेन भावार्थाचें जिवीत सरेंडर केल्लें जिवीत. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो दोरये गोडेक तुजें जिवीत सरेंडर कर. सायबा हांव जाणा तूं म्हज्या सांगाताक आसा. यू आर देर विथ मी. आय बिलीव नो मॅटर वॉट आय फेस इन माय लायफ आय नो यू आर विथ मी अँड सो आय सरेंडर. आय गीव माय सेल्फ टू यू. यू आर इन कंट्रोल ऑफ एवरी सिट्युएशन. म्हजे लागीं घडना ही वस्त आतां म्हजे लागीं ना पूण तूं म्हज्या सांगाताक आसा हें हांव मानून घेता. हांव तुज्या हातांत म्हजें सगळें घालतां. भावार्थाचो मनीस आपलें जिवीत सदांच सरेंडर करतलो देवाच्या हातांत. आनी निमाणें मोगाचे बाबडीनो होच भावार्थ तुका पिकोवणी दितलो. होच भावार्थ तुका तुज्या कोश्टांक फुडो करूंक आदार दितलो. पूण हो भावार्थ आमी आदी फुडेंच बांदून हाडूंक जाय. हो भावार्थ आमचो आदी फुडेंच वाडोवंक जाय. न्हय फकत ह्या उचामळाच्या वेळार वा कोश्टाच्या वेळार वा तुफानाच्या वेळार पूण आदी फुडेंच हें भावार्थाचें जिवीत आमी जियेत येवंक जाय. आनी शेकी भावार्थ तुका एके भाशेन सायकलॉजिकली पॉजिटीव करून सोडटा. द फेथ मेक्स यू सायकलॉजिकली पॉजिटीव. कित्याक हो भावार्थ एके भाशेन तुका तुज्या देवाचेर विस्वास धरूंक लायता. थंयसर एक कॉन्फिडन्स उत्पन्न जाता आनी हें कॉन्फिडन्स तुका तुज्या जिवितांत पॉजिटिवली चिंतपाची वस्त उत्पन्न करता. आनी ताकाच लागून आमचें निराशेपण पयस जाता. सो वेन यू थिंक पॉजिटिवली in your faith all your depression vanishes and you have the courage to face the reality. म्हणटोच मोगाच्या बाबडीनो अजून पासून वेळ आसा आमच्या जिवितांत आमी हो आमचो भावार्थ वाडोवपाचो. मागा देवा लागीं सायबा आमचो भावार्थ वाडोय. गीत आमी गावया. C14 पेज नंबर 34. देणी आमची. C14. देणी आमची बेटो हाडटा. आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मनां तूं कोरपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो altrar hatta dakaco रोस समोर पिता. आमचे सुख दूख सोरपेटोयता. मांडून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भावणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदीदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र करताय.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळे आनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोपता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा. थीर बरवशान ताचे मोहिमेक येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal parazzo sorvespor tu, sorgani sosa, boja tuja wojbowa, utsorgi tuka, utsorgi soj soj, sorvesporace navi, jeta taka soj soj. Utsorgi tuka, utsorgi soj soj. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूठ पुरगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरुमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सणवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागेव जुजे बागेव दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता
त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकवले मागणे आमी सगळीं एका स्थळान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियात्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. उबी रावत. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरो आनी आमचे क्रिस्तेची विध घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतरण ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत आमी गावया यू टू. आमी 5 आनी 6 श्लोक गायतले. यू टू. Zus tuce soit tuceți Jesu, Mingelic fudariac doru, Angea ce ragne calzuzun, Zus tuce zatolecam ce, Cursailia moi me votraya, Cursantlia nam cazoit dita, Bapacia atmeacia nava, Tuci vangda vacani sasna, भाग्योन मिगेल आमचे बासत विनोती कोर. जेजू ख्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूताचे आनी मनशाचे मुणयारपण
तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. देवाचो आदार आसो आमचे थंय. आमेन. San Miguel Arcangelo, बोडवो देवा बापाचो, दिरादारू दिपात्याको, सांबाळ आमकां सोमेस्ताको, दिरादारू दिपात्याको, सांबाळ आमकां सोमेस्ताको. जेनेरालांच्याचो आर्कांचो बोडव्याचो, केरुबीचो सेराफीचो, तोरतोरो कापेर लुसिफेराचो, केरुबीचो सेराफीचो, तोरतोरो कापेर लुसिफेराचो. तागडी घेवन हातान तूं जोकितालो तो ताटान तूं, चलताय जाल्यार महापातकां तूं, काडी सायबा देवाच्या कुरपेन तूं, चलताय जाल्यार महापातकां तूं, काडी सायबा देवाच्या कुरपेन तूं. दिशी कोण पातक्याकू पावोय कुमसाराको, घेवन इश्पादू कातोर सोयतानाकू, जो इबाटा कुरपेवोन तांकू, घेवन इश्पादू कातोर सोयतानाकू, जो इबाटा कुरपेवोन तांकू.